सो फ्रेंड्स, आयचो पळय ब्लॉग आसा न्ही, हांवें एक बेबी शावर मेकओवर केल्लो आनी मातशें थोडे एक 1.5 म्हयन्या पयलीं तो एक्चुली. सो हे म्हजे क्लायंट असले व्हेरी कम्फर्टेबल, हेअर बरे लॉंग असले, सो ताका विदावट एक्सटेंशन हांवें तेजेच केसांचे कर्ल्स केले आनी तितून हांवें अशें बीन दाखयलें की आमी बेबी शावराची ज्वेलरी करपा खातीर फ्लावर्स बी हाडलेली. सो फ्रेंड्स, बारीक बारीक आमकां म्हणजे थोड्यो ऑर्डर्स आमकां येयल्ल्यो बेबी शावर. न्यू एक इंस्टार अकावंट पयला आसतलो, क्रिएटीव हँड्स .गोवा म्हणून. सो हितून आमी म्हळ्यार जी अशी आर्टिस्ट्री वर्क म्हळ्यार फ्लोरल आर्टिस्ट्री, सो जी कितें क्रिएटिविटी करतली. सो फ्रेंड्स, बारीक बारीक तयारी हांव स्टार्ट करता. रिबन्स कापल्या, कॅनवस कापल्या. हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू अ न्यू व्लॉग. सो फ्रेंड्स, कशें आहा तुमी सगळीं? आनी सगळ्यांक आतां अशें जिवाक बरें दिसता आसतलें, कित्याक मातसो मातसो पावस पडटा. ही गरमी इतली जाताली की भायर तर वचपाचेंच नासलें. सो आतां पावस स्टार्ट जाला, बट इतलो पडना, मदीं मदीं वत येता, थांबता, बट एटलिस्ट मातशें तरी कूलनस येयला. सो फ्रेंड्स, आयचो पळय ब्लॉग आसा न्ही, हांवें एक बेबी शावर मेकओवर केल्लो आनी मातशें थोडे एक 1.5 म्हयन्या पयलीं तो एक्चुली सांगपा म्हटल्यार. कित्याक हांव कितें करता, ते होल्डार दवरता, जे बेबी शावर आसता न्हू ते होल्डार दवरता आनी मागीर वन्स म्हजे क्लायंट पळय कम्फर्टेबल आसा, केन्ना हांव तो घालूंक शकता पळय तेन्ना मागीर तो घालता. कित्याक बरें जायना तेंचे म्हळ्यार थोडीं जाणां रोखडीच पोस्ट करना, आफ्टर डिलिव्हरी बीन पोस्ट करता न्ही. सो हांव पयलीं विचारता आनी मागीर तशें दवरता आनी मागीर पोस्ट करता. सो म्हाज्या क्लायंटाक बेबी बॉय जाला, कॉंग्रॅच्युलेशन ताका आनी तेजी फॅमिलीक, आमच्या हांगा लागींच. सो पळयात तुमी, मेकओवर केला तो आनी दाखोवपाचें मोटो कितें, म्हाजें वर्क दिसपाक, म्हाजें जें काम आसा तें सगळ्या पर्यंत पावपा खातीर हे विडियोज करप आसता. कम्फर्टेबल ना जाल्यार हांव तितलें घेवपाक वचना, पण चडशे 99% तर म्हाजे क्लायंट्स कम्फर्टेबल आसता. खंय 1% मातशी थोडीं जाणां नाका म्हणटा, सो हांव मागीर तेंचे विडियोज घेयन. ओके. सो हे म्हजे क्लायंट असले व्हेरी कम्फर्टेबल, हेअर बरे लॉंग असले, सो ताका विदावट एक्सटेंशन हांवें तेजेच केसांचे कर्ल्स केले, नवारी ड्रेपिंग केली ताका आनी ताका मेकअप केलो सटल सो. आजकाल सगळींच जाणां नॅचरल मेकअप आनी सटल मेकअप जाय अशें पयलींच सांगता. सो ताका लागून चडशे म्हजे मेकअप ते हांव तशेंच जितले जाय तितलेच करता. कोणें जर सांगलें मातसो चड जाय, मातशें धवे कर, गोरे कर, जाल्यार करचेंच पडटा. कित्याक आफ्टर ऑल तेंची वीश, ती आमकां पे करता तांकां जाय तशें काम करून घेवपाक. ताका लागून खंयी तुमकां दिसलां आसतलें की मातसो चड अशें बीन गॉडी दिसता, जाल्यार ती केन्नाय क्लायंटाची वीश आसता आनी आमी रिस्पेक्ट करता क्लायंटाची वीश कशी आहा तशी. आमी आमची एक एडवायस दिता, बट फायनली तांकां कशें जाय पळय आमी तशेंच करून दिता आतां. ओके. सो ब्लॉग हांवें स्टार्ट बी केल्लो तो, बट तो मातशें थोडे टायम पयलींचो न्ही, म्हणून तुमकां एक पयलीं सांगलें की अशें अशें आसा. आनी तितून हांवें अशें बीन दाखयलां की आमी बेबी शावराची ज्वेलरी करपा खातीर फ्लावर्स बी हाडलेली. सो फ्रेंड्स, बारीक बारीक आमकां म्हणजे थोड्यो ऑर्डर्स आमकां येयल्ल्यो बेबी शावर फ्लावर्सांची, म्हळ्यार फ्लोरल जी ज्वेलरी आसता, फूल सेट, तो आमी करता. आनी आमी रिसंटली आमचो एक इंस्टा ID बी स्टार्ट केल्लो आनी मेळून करता. फूल जें हें आसा कशें सांगता तशें कस्टमायज करून आमी करून दिता. तुमकां कितें केन्नाय क्वेरी बी आसा जाल्यार तुमी विचारूं शकता, आमी मागीर धाडटा डिटेल्स. सो चलात तर फ्रेंड्स, तुमी हो ब्लॉग पळयात आनी एन्जॉय करात. हॅलो फ्रेंड्स, व्हेरी गुड मॉर्निंग, वेलकम बॅक टू अ न्यू ब्लॉग. सो कितले तेंपान ब्लॉग स्टार्ट केला आनी सलोनान आसा. आयज संडे, कूल संडे आहा म्हाज्या खातीर तर, कित्याक खूब गडबड ना, भुरगीं हॉलिडे आसा तांकां सद्या आनी संडे म्हणून तो आसता. सो ती घरा सुशेगाद. आनी म्हाका एक बारीकशें आयज बुकींग आसा लागींच नेवराज, कोणाचो बेबी शावर आसा, एकाक वयतलें हांव. सो हांवें ताका लागून बॅग बी रेडी दवरला. मेन म्हळ्यार आयज पुजा आसपाचें आसलें, येवपाचें आसलें, ताजो डॅडी मातसो बरो ना म्हणून तें येवना. आनी अपर्णा आयज ऑफ, विशाखा ऑफ आसा, दोगांची ऑफ आसा तांकां. आनी हांव सलोनान आसा एकटें. आनी आमकां न्हू आनी एक बेबी शावर ज्वेलरीची एक ऑर्डर आसा. सो ती आमी मे बी आयज इवनींग फूल फ्लावर्स हाडून दवरल्या पळय,
सो मे बी आमी इवनिंग स्टार्ट करतली ऑर फाल्यां स्टार्ट करतली. फाल्यां सगळी जावपा जाय कंप्लीट. सो तुमी आमचे न्यू एक इन्स्टार अकावंट पळयला आसतलो creativhands.goa म्हणून. सो हितून आमी म्हळ्यार जी अशी आर्टिस्ट्री वर्क म्हळ्यार फ्लोरल आर्टिस्ट्री, सो जी कितें क्रिएटिविटी करतली, कोणाची ऑर्डर्स कित्याकय खातीर करतली पळय, तें सगळें तेजेर पोस्ट तुमकां पळोवपाक मेळटले. तुमकां कितेंय डिटेल बी जाय जाल्यार इन्स्टार कमेंट करूं शकता, वा म्हाजो नंबर आसा तुमचे कडेन, तुमकां मेळटलो डिस्क्रिप्शन बॉक्सान. तुमी कमेंट करून विचारूं शकता वा मेसेज करूं शकता. सो फ्रेंड, चला आयची तुमकां अपडेट अशीच मेळटली. स्टार्ट करतलें आतां हांव फ्लावर्स करपाचें, तें दाखयतलें तुमकां. प्लस मागीर हांव बुकिंगेक वयतलें, थंय दाखयतलें क्लायंटाचो फायनल लूकूय दाखयतलो, बेबी शावर मेकओवराचो. सो चलात तर स्टे ट्यून. सो फ्रेंड्स, बारीक बारीक तयारी हांव स्टार्ट करता. रिबन्स कापल्या, कॅनवस कापल्या, कटींग बी सगळें रिबनाचें करून दवरता, थोडी तयारी करून दवरता, सो दॅट फाल्यां मागीर गडबड जावचें ना. आनी बारीक बारीक थिंग्सूय करपाक जाता, जशें की इयरिंग हातीक बांदपाचें तसलें. मेन आहा तें फाल्यां करतलें आमी, कित्याक ती फ्रेश उरपाक जाय तेका लागून. सो कितें करता केलां तें मागीर इल्लें तुमकां दाखयता.